माय फ्रेंड्स, म्हजे यूट्यूब सबस्क्रायबरय आसतले, कित्याक हांव एमजे आनी म्हजे महादेव जोशी वालपय म्हणून पेजूय आसा आनी म्हजें फेसबूक एकावंटय आसा. आनी त्याच बरोबर खूब जाण येतात व्हिडियो घेवपाक आनी ते खरोखर एक मोटिवेट करपाक सोदतात, कारण सद्या जी गोंयान जी परिस्थिती चल्लेली आसा, रॉकेट मातशें काडटा, सद्या जी गोंयान जी परिस्थिती चल्लेली आसा पळय, ते गोंयकारां कडेन जे अन्याय करतात पळय, त्याच्या विरोधान भरपूर जाण आतां यूथ जे आसा आमचे गोंयचे ते खंय तरी उठलेले आसात आनी त्याच त्या धर्तरीचेर आनी त्याच फाटभुंयेचेर रायझींग स्टार्स ऑफ गोवा जे आसात पळय, आनी हेंच्यांनी आयज म्हाजे वांगडा एक शूट केल्लो आसा. मुजरत तुमी तो तेंचो यूट्यूब चॅनल आसा तो सबस्क्रायब करात आनी जी सकयल बेल आसतली पळय, बेल आयकॉन, तो बेल आयकॉनूय तुमी प्रेस करात आनी तांकां सबस्क्रायब करात, सो तुमकां व्हिडियो पळोवपाक मेळटले. आनी हे जे भुरगे आसात पळय, कित्याक म्हाका आतां एज जाली 43 आनी हे भुरगे आसात पळय ते म्हाज्या पेक्षा खूब बारीक आसात वयान, 24 25 26 वर्साचे, आनी तांकां एक एन्थुजिएजम आसा, एक खंय तरी बाबा एक मोटिवेशन गोंयकारांक जावपाक जाय, कारण सद्याच्या परिस्थितीन चल्लेलें आसा पळय ती राजकारणां चल्लेली आसा पळय, कारण कोवीड-19 आसा आनी कोवीड-19च्या धर्तरीचेर ही सद्या जी चल्लेली आसा पळय ती खंय तरी आमकां रोखपाची गरज आसा. आमचे एमएलएज आसात, हेल्थ मिनिस्टर आसतलो किंवा सीएम आसतलो, हेंच्यांनी हेची दखल घेवपाची गरज आसा. कारण आतां ऑनलायन एज्युकेशना बाबतीन जर जालें जाल्यार ऑनलायन एज्युकेशन आमच्या गांवगिऱ्या वाठारान नॅटवर्क नासतना सुद्दां भुरगीं आतां कशीं शिकपाची हो प्रयत्न आसा पळय, हेंच्यांनी रायझींग जे आसात पळय आनी तेंच्यांनी आपल्या पयल्या व्हिडियोच्या माध्यमांतल्यान तेंच्यांनी दाखोवपाचो, लोकांच्या मुखार हाडपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. सो सबस्क्रायब करात please, I am requesting you, आनी बेल आयकॉन तेंचो दामत. आतां थोडे जाण म्हाज्या नांवान फेक एकावंट करतात महादेव जोशी म्हणून फेसबुकाचेर, तांकां बळी पडो नाकात, कारण म्हजे दोनच एकावंट आसा आनी एक म्हजी तिसरी पेज आसा महादेव जोशी वालपय, ती फक्त लायक करात. आनी आयक सांगता, म्हाका कोणी म्हणटा बेबदो म्हणटा, हे म्हणटा, म्हाका तो कांय फरक पडलेलो ना. हांव जें करता पळय, हांव लोकांच्या सेवे खातीर काम करता आनी अशेंच हांव काम करीत रावतलो. भुरग्यांक मोटिवेट करपाक जाय खंयच्या हेतून. आतां एकल्यान काल कोण तरी घातलो म्हाका कमेंट घातलो फेसबुकाचेर, आतां उलयता हें फेसबुकाच्या माध्यमांतल्यान की तुवें ताका मोबायल घेवन दिलो काय? आरे म्हाका सांग, 7 वर्साच्या भुरग्याक तुवें मोबायल घेवन दिलो आनी 7 वर्साचो भुरगो नाका जाल्ले अश्लील आसा पळय ते व्हिडियो काडटा, तो पळयता, हें चलता काय तुमकां? हो म्हाजो प्रश्न आसा. म्हणजे ऑनलायन एज्युकेशन जितलें बरें तितलेंच वायट, तितलेंच वायट, कारण कोविडाच्यो आतां केसी जाल्ल्यो आसात पळय ऑलरेडी गोंयान जाल्ल्यो आसात, त्यो खंय तरी आमकां खंय तरी एक तांकां कट ऑफ करपाक जाय, इतलेंच सांगप. आनी फायनली रायझींग स्टार्स आसात पळय तेंचो यूट्यूब चॅनल आसा तो सबस्क्रायब करात. तो पर्यंत पळयत रावत डायरेक्ट फुर चंद्रार.